सभी देशवासियों को आदरपूर्वक नमस्कार। समस्त देशवासियांक म्हजो आदरपूर्वक नमस्कार। पुराय संवसार आयज कोरोना आड झुजपाक लागल्यार 4 म्हयने जाले। ह्या काळांत 42 लाखा परस चड लोकांक कोरोनाचो संसर्ग जालो। 3.25 लाखा परस चड दुयेंतींनी हो संवसार सोडलो, तांकां मरण आयलें। भारतांत लेगीत नागरिकांक तांच्या कुटुंबांतल्या वांगड्यांक वगडावचें पडलां। ह्या सगळ्या प्रती हांव दूख उक्तायतां। वांगड्यानो, एका विशाणून पुराय संवसाराची वाट लायल्या। पुराय संवसारांत कोट्यांनी लोक ह्या संकश्टा आड झुजतात। पुराय संवसार जीव वाटोवपाच्या ह्या झुजांत मोठ्या नेटान आनी एकजुटीन काम करता। आमी असले संकश्ट ना केन्ना पळयलां, ना केन्ना आयकलां। खेरीतच मनीसकुळे खातीर हें सगळें कल्पने भायलें आसा। जगावेगळें अशें हें संकश्ट आसा, पूण थकप, हारप, तुटप आनी शेणप मनशाक केन्नाच मानवना। सतर्क रावन ह्या झुजाच्या सगळ्या नेमांचें पालन करून आमकां मुखार सरपाक जाय। आयज संवसार जेन्ना संकश्टांत आसा तेन्ना आमकां आमचो संकल्प आनीक घटमूट करचो पडटलो। ह्या संकश्टा परस आमचो संकल्प विराट आनी व्हड आसपाक जाय। इश्टानो, फाटल्या शेकड्या सावन आमी आयकत आयल्यात की 21वो शेंकडो हो हिंदुस्तानाचो। कोरोनाच्या पयलींच आमकां संवसाराच्या वेवस्थेचो विस्तार पळोवपाक आनी अणभवपाक मेळ्ळा। कोरोनाच्या संकटाच्या उपरांत संवसारात जी परिस्थिती उबी जाल्या ताचेरय आमची नदर आसा। जेन्ना आमी ह्या 2 कालखंडा कडेन भारताच्या नदरेन पळयतात तेन्ना अशें दिसून येता की 21वो शेंकडो हो भारताचोच आसतलो। हें आमचें फक्त सपन न्हय, तर आमची जापसालदारकीय आसा। पूण ही मोख साध्य करपाचो मार्ग खंयचो? संवसारांतली आयची परिस्थिती शिकयता की ही मोख साध्य करपाचो एकच मार्ग आसा, आनी तो म्हळ्यार आत्मनिर्भर भारत। आमच्या शास्त्रांत बरयला, एषः पंथाः म्हळ्यारच होच मार्ग आसा, आत्मनिर्भर भारत। वांगड्यानो, एक राष्ट्र म्हण आमी एका म्हत्वाच्या मोडणाचेर उबे आसात। हें व्हडलें संकश्ट भारता खातीर एक इशारो घेवन आयला, एक संदेश घेवन आयला, एक संद घेवन आयला। एक उदाहरण दिवन हांव म्हजें म्हणणें तुमच्या मुखार मांडटां। जेन्ना कोरोनाचें संकश्ट भारताचेर आयिल्लें तेन्ना भारतांत PPE कीट तयार जायनाशिल्ले। N95 मास्कांचें थोडेंच उत्पादन भारतांत जातालें। पूण आयज 2 लाख PPE आनी 2 लाख N95 मास्क भारतांत तयार जातात, ही परिस्थिती आसा। भारतान ह्या संकश्टाचें रुपांतरण संदीत केल्ल्यान हें शक्य जालां। संकश्टाचें संधीत रुपांतरण करपाची भारताची नदर आमच्या आत्मनिर्भर भारताच्या संकल्पा खातीर प्रभावी थारतली। वांगड्यानो, आयज संवसारांत आत्मनिर्भर ह्या शब्दाचे अर्थच बदलल्यात। पुराय विश्वांत आत्मनिर्भरतेची व्याख्याच बदलल्या। अर्थकेंद्रीत वैश्वीकरणा आड मानव केंद्रीत वैश्वीकरणाची भासाभास नेटान सुरू आसा। संवसारा मुखार भारताचें मूलभूत चिंतन म्हळ्यार आशेचें एक किरणच। भारताची संस्कृती, भारताचे संस्कार त्या आत्मनिर्भरतेची म्हायती सांगता, जाचो आत्मो वसुधैव कुटुंबकम असो आसा। जेन्ना भारत आत्मनिर्भरतेची गजाल करता
तेन्ना भारत आत्मकेंद्रीत वेवस्थेची वकिली करना. भारताच्या आत्मनिर्भरतेत पुराय संवसाराचे सुख, मजत आणि शांती ह्या विशयाचेर चिंतप जाता. जी संस्कृती विश्वाचे कल्याण, दर एका जीवाचे कल्याण आणि पुराय विश्व हें एक कुटुंब म्हण मानता, तशेंच माता भूमी पुत्रो अहम पृथ्वीयः ह्या विचाराचेर निश्ठा दवरता, धर्तरेक आवय म्हणटा, ती भारतभूंय जेन्ना आत्मनिर्भर जाता तेन्ना त्या संस्कृती कडच्यान सुखी समृद्ध संवसाराची निश्चिती जाता. भारताच्या उदरगतीत संवसाराची उदरगत लेगीत आस्पावता. भारताच्या उद्दिष्टांचो प्रभाव, भारताच्या कामाचो प्रभाव सदांच संवसाराच्या कल्याणाचेर पडटा. जेन्ना भारत उक्ताडार संडास करपाच्या वायट कामांतल्यान मुक्त जातलो तेन्ना संवसाराचें मुखामळच बदलतलें. टीबी आसूं, कुपोशण आसूं वा पोलियो आसूं, भारताच्या दर एक अभियानाचो परिणाम संवसाराचेर दिसून येताच. आंतरराष्ट्रीय सौर उर्जा गठबंधन, धर्तरेचे वाडटे तापमाना आड भारताची भूमिका हें सगळें म्हळ्यार एक भेटवणूच आसा. आंतरराष्ट्रीय योग दीस म्हळ्यार मनीसकुळेक तणावांतल्यान पयस वचपा खातीर भारतान दिल्ली एक भेट आसा. जीण जगपाच्या आनी मरणाच्या झुजांत भारताचें वगदान संवसारा खातीर नवी आस्त निर्माण केल्या. भारतान उखलिल्ल्या ह्या पावलांची पुराय संवसारान जेन्ना तोखणाय जाता तेन्ना दर एक भारतीयाक अभिमान दिसता. भारत नक्कीच कितें तरी बरें करतलो हाचो विस्वास संवसाराक आसा. मनीसकुळयेच्या भलाये खातीर भारत नक्कीच कितें तरी बरें दिवपाक शकता. पूण प्रस्न हो असो की निमाणें हें जातलें कशें? ह्या प्रस्नाची लेगीत जाप आसा. वांगड्यानो, ती म्हळ्यार 130 कोटी भारतीयांचो आत्मनिर्भर भारताचो संकल्प. वांगड्यानो, कितल्याशाच वर्सांचो आमचो इतिहास अभिमानाचो इतिहास जावन आसा. भारत जेन्ना समृद्ध आनी संपन्न आशिल्लो तेन्ना भारताक भांगराळे सुकणें म्हूण संबोदताले. ह्या काळांत लेगीत सदांच संवसाराच्या कल्याणाच्या मार्गाचेर भारतान वाटचाल केल्या. वेळ बदल्लो आनी देश गुलामगिरीच्या साखळेंत अडकलो. आमी उदरगती खातीर वाट पळयत रावले. आयज भारत उदरगतीच्या वाटेन यशस्वी पावलां उखलत आसा. तेन्ना लेगीत भारत विश्व कल्याणाच्या वाटेर दृढपणान चलता. याद करात, ह्या शेंकड्याच्या आरंभाक Y2K संकश्ट आमच्या मुखार उबें आशिल्लें. भारताच्या तंत्रज्ञान तज्ञांनी पुराय संवसाराक ह्या संकश्टांतल्यान भायर काडिल्लें. आयज आमचे कडेन साधनां आसात, सामर्थ्य आसा आनी संवसारांतली सगळ्यांत बरी हुशारी कुशळटाय आसा. आमी बरी उत्पादनां तयार करतले. आमची गुणवत्ता आमी आनीक वाडयतले. पुरवण वेवस्था आनीक आर्विल्ली करतले. हें आमी करपाक शकतात आनी आमी करतलेच. वांगड्यानो, हांवें कच्छांत जाल्ल्या भुकंपाचे दीस पळयल्यात. सगळी कडेन फक्त अवशेशांचो ढीग आशिल्लो. सगळेंच काबार जाल्लें. अशें दिसतालें की कच्छ मरणाची चादर ओडून न्हिदला. त्या परिस्थितीत कोणूच विचार करपाक सुद्दां शकनाशिल्लो की ही परिस्थिती केन्ना तरी बदलतली म्हणून. पूण पळयात, पळयता पळयता कच्छ उबो रावलो, मुखार सरलो आनी व्हड जालो.
हीच आमच्या भारतीयांची संकल्प तांक आसा. आमी जर थारायलें जाल्यार खंयचीच मोख आमचे खातीर असंभव ना आनी खंयचोच मार्ग कठीण ना. आनी आतां तर इत्साय आसा आनी मार्गय आसा. होच मार्ग आसा भारताक आत्मनिर्भर करपाचो. भारताची संकल्पतांक अशी आसा की भारत आत्मनिर्भर जावपाक शकता. वांगड्यानो, भारताच्या आत्मनिर्भरतेची इमारत 5 खांब्यांचेर उबी आसतली. पयलो खांबो अर्थवेवस्था. एक अशी अर्थवेवस्था जी हळूहळू न वाडटा एक व्हडली उडी घेवपी आसतली. दुसरो खांबो साधन सुविधा. एक अशी साधन सुविधा जी आधुनिक भारताची वळख थारतली. तिसरो खांबो आमची वेवस्था. एक अशी वेवस्था जी फाटल्या शेंकड्यांतली रीत वा नीत सांबाळपी न्हय तर 21व्या शेंकड्यांतली सपनां पुराय करपी आनी तंत्रगिन्याना वरवीं चलपी वेवस्था आसतली. चवथो खांबो आमची लोकसंख्या. संवसारांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या लोकशायेची ताकद म्हळ्यार आमची वायब्रंट लोकसंख्या. ही लोकसंख्या आत्मनिर्भर भारता खातीर एक उर्जेचो स्रोत जावन आसा. पांचवो खांबो मागणी. आमचे अर्थवेवस्थेत जी मागणी आनी पुरवणेची साखळी आसा तिचो पुराय तांकीन वापर जावप गरजेचें आसा. देशाची मागणी पुराय करपा खातीर आनी वाडोवपा खातीर आमच्या पुरवण वेवस्थेंतल्या दर एका भागधारकान सशक्त जावप गरजेचें आसा. आमची पुरवण साखळी वेवस्था अशे तरेन आमी घटमूट करतले की तातूंत देशाच्या मातयेचो वास आसतलो आनी आमच्या कामगारांच्या घामाचो सुगंध लेगीत येतलो. वांगड्यानो, कोरोना संकश्टा आड झुजतना नव्या संकल्पाच्या पूर्तते खातीर एका खाशेल्या आर्थीक पॅकेजीची आयज घोशणा करता. हें अर्थीक पॅकेज ही मजत निधी आत्मनिर्भर भारत अभियानाचो एक महत्वाचो पावंडो म्हूण काम करतले. वांगड्यानो, कोरोना संकश्टा कडेन जोडिल्ल्या अर्थीक मजतींच्यो ज्यो घोशणा केल्यात, जातूंत रिझर्व्ह बँकेन घेतिल्ले निर्णय आनी आयज जी अर्थीक मजतीची घोशणा जाल्या तांकां जोडल्यार 20 लाख कोटी रुपयांची मजत निधी जाता. ही मजत भारताच्या GDPच्या लागीं 10% इतली आसा. ह्या मजत निधी वरवीं देशांतल्या वेगवेगळ्या घटकांक अर्थवेवस्थेच्या वेगवेगळ्या दुव्यांक 20 लाख कोटी रुपयांची मजत मेळटली, तेंको मेळटलो. 20 लाख कोटींची ही मजत 2020तल्या देशांतल्या उदरगतीच्या यात्रेंत आत्मनिर्भर भारताच्या अभियानाक एक नवो वेग मेळटलो. आत्मनिर्भर भारत संकल्पाच्या सिद्धी खातीर ह्या मजत निधींत जमीन, कामगार, नगदी पैशे आनी कायद्याचेर चड भर दिला. ही अर्थीक मजत आमच्या कुटीर उद्देग, घर उद्देग, ल्हान आनी मध्यम उद्देग आनी MSME खातीर आसा. हे सगळे उद्देग करोडो लोकांच्या जिणेचें साधन आसा, जाचे वरवीं आत्मनिर्भर भारताच्या संकल्पनेक आधार मेळटा. ही अर्थीक मजत त्या श्रमिकां खातीर, शेतकामत्या खातीर आसा जे कसल्याय परिस्थितींत, कसल्याय हंगामात दीस रात मेहनत करतात. हें अर्थीक पॅकेज देशाच्या मध्यम वर्गा खातीर आसा जे इमानदारीन कर भरतात आनी देशाच्या उदरगतीच्या वावरात मोलाचो वांटो उखलतात. हें अर्थीक पॅकेज उद्देग जगता खातीर आसा जे उद्देग भारताचे अर्थीक सामर्थ्य घटमूट करता
फुडले कांय दीस केंद्रीय अर्थमंत्री आत्मनिर्भर भारत अभियानासावन प्रेरीत ह्या पॅकेजीची सविस्तर म्हायती तुमच्या मेरेन पावयतले. वांगड्यानो, आत्मनिर्भर भारत तयार करपा खातीर स्पश्ट आनी धिरेस्त सुदारणे कडेन प्रतिबद्ध जावन देशाक मुखार व्हरप गरजेचें आसा. फाटल्या 6 वर्सांत ज्यो अर्थीक सुदारणा घडोवन हाडल्यात ताका लागून संकटाच्या काळांत लेगीत भारताची वेवस्था अधिक सक्षम आनी समर्थ आसा हाचो अणभव तुमी घेतला. नाजाल्यार कोणूय विचार करपाक शकतालो की सरकारान धाडिल्लो एकान एक पयसो गरिबाच्या आनी शेतकामत्यांच्या खिशां मेरेन पावतलो म्हणून? पूण हें जालें. हें तेन्ना जालां जेन्ना सगळीं सरकारी कार्यालयां बंद आशिल्लीं, येरादारी बंद आशिल्ली. जनधन, आधार, मोबायल म्हळ्यारच जॅमच्या त्रिशक्ती कडेन जोडिल्ली ही एक सुदारणा आशिल्ली जिचो परिणाम आमी सगळ्यांनी अणभवलो. ह्या सुदारणाक आतां आमकां व्यापक करपाक जाय, नवी उंचाय दिवपाक जाय. ह्यो सगळ्यो सुदारणा शेता कडेन जोडिल्ल्या सगळ्या पुरवण साखळीत जातल्यो, जाका लागून शेतकामती सशक्त जातले आनी फुडारांत कोरोना सारखे संकश्ट आयल्यार शेतकामाचेर उण्यांत उणो परिणाम जातलो. ह्यो सुदारणा संयुक्तीक कर वेवस्था, सरळ आनी स्पश्ट नेम आनी कायदे, समर्थ आनी सक्षम मनीसबळ आनी घटमूट अर्थवेवस्था तयार करपा खातीर आसतल्यो. ह्यो सुदारणा धंद्याक प्रोत्साहीत करपाक, गुंतवणुकेक आकर्शीत करपाक आनी मेक इन इंडियाचो संकल्प सशक्त करपा खातीर आसतल्यो. वांगड्यानो, हें सगळें आत्मनिर्भरता, आत्मबल आनी आत्मविस्वासानूच शक्य आसा. आत्मनिर्भरता जगांत जावपी पुरवण साखळेंतल्या सर्तींत देशाक तयार करता आनी ह्या सर्तींत भारत जैतिवंत जावचो, पुरवण साखळेंत भारत म्हत्वाच्या भुमिकेंत आसचो असोच काळाचो उलो आसा. हें सगळें मतींत घेवन अर्थीक मजतींत वेगवेगळ्यो तरतुदी केल्यात. हाका लागून आमच्या सगळ्या क्षेत्रांची कार्यक्षमता वाडटली आनी दर्जो, गुणवत्ताय वाडटली. वांगड्यानो, ह्या संकश्टाक लागून व्हडल्यांत व्हडली वेवस्था लेगीत हालून गेल्या. ह्या वेळार आमी आमच्या देशान गरीब भावा भयणींची संघर्शताक, संयम ताकीचो अणभव घेतला. खास करून आमची दिसपट्टी काम करपी भावा भयणां, ठेलो चलोवपी, रस्त्यार बसून सामान विकपी, आमचे श्रमीक वांगडी जे घराघरांत वचून काम करताले, तांचो त्याग आनी तांची तपस्या आमी ह्या काळांत अणभवली. तांची गैरहाजरी दर एकल्याक जाणवली. तांकां ताकीवंत करप हें आमचें आतां कर्तव्य आसा. हें सगळें मतींत दवरून गरीब, श्रमीक, प्रवासी कामगार, जनावरांक पाळपी, नुस्तेकार, संघटीत आनी असंघटीत क्षेत्रांतले कामगार दर एका घटका खातीर ह्या अर्थीक मजतींत म्हत्वपूर्ण निर्णयांची घोशणा जातली. वांगड्यानो, लोकल मॅन्युफॅक्चरिंग म्हळ्यारच थळावी निर्मणी, लोकल मार्केट म्हळ्यारच थळावो बाजार आनी लोकल सप्लाय चेन म्हळ्यारच थळाव्या पुरवण वेवस्थेचें महत्व समजून घेवया. संकटाच्या काळांत ह्या थळाव्यांनीच आमच्या मागणेची पूर्तता केल्या. आमकां ह्या थळाव्यांनीच वाटायलां. लोकल, थळावे आमची गरजच न्हय तर जापसालदारकी आसा. ह्या थळाव्यांक आमच्या जिणेचो मंत्र बनोवपाक जाय हें आमकां काळान शिकयलां.
तुम्ही जांकां आयज ग्लोबल ब्रँड म्हणटात ते केन्ना तरी लोकल आशिल्ले. पूण जेन्ना थंयच्या लोकांनी हाचो वापर सुरू केलो, प्रचार केलो, ब्रँडिंग केलें, अभिमान बाळगिलो, तेन्नाच थळावें उत्पादन ग्लोबल जालें. म्हणूनच भारतीयांक आयज लोकला खातीर व्होकल जावचें पडटलें. फक्त ही उत्पादनां विकती घेवपच न्हय, तर ताचो अभिमान बाळगुचो पडटलो आनी प्रचारय करचो पडटलो. म्हाका पुराय विस्वास आसा की आमचो देश हें करपाक शकता. तुमच्या यत्नांनी तुमचे प्रती आशिल्लो म्हजो विश्वास, म्हजी श्रद्धा सदांच वाडल्या. गर्वान एका गजालीचो अणभव घेतां. याद करतां जेन्ना हांवें तुमकां खादी विकत घेवपाचो आग्रो केल्लो. हातमाग कामगारांक तेंको दिवपाक सांगिल्लें. उण्या वेळांतच खादी आनी हातमाग कपड्यांची विक्री मोठ्या प्रमाणाचेर जाली. इतलेंच न्हय, तर ताचो तुमी ब्रँडय तयार केलो. एका ल्हानशा यत्नान आमकां बरो परिणाम मेळ्ळो. वांगड्यानो, सगळे तज्ञ वैज्ञानीक सांगतात की कोरोना बऱ्याच काळा सावन आमच्या जिणेचोच एक भाग जावन आसतलो. पूण पुराय जीण कोरोनाच्या भोंवतणी सोंपोवपाची ना. आमी मास्क घालतले, 2 गज दुरीचें पालन करतले आनी मोखय साध्य करतले. ताका लागूनच लॉकडावनाचो चवथो पावंडो नव्या रंगरुपाचो आनी नव्या नेमांचो आसतलो. राज्याकडल्यान मेळपी सुचोवण्यांच्या आदाराचेरच लॉकडावन 4ची सगळी म्हायती 18 मेच्या पयलीं तुमच्या मेरेन पावतली. आमी नेमांचें पालन करत कोरोना आड झुजतले आनी मुखार सरतले हाचो म्हाका विस्वास आसा. वांगड्यानो, सर्वम आत्मवशम सुखम अशें आमचे कडेन म्हणटात. म्हळ्यार जें आमच्या नदरेंत आनी नियंत्रणांत आसा तेंच आमचें सुख. आत्मनिर्भरता आमकां सुख आनी आनंद दिवपा वांगडा सशक्तय करता. 21वो शेंकडो भारताचो जावपा खातीर आमची जापसालदारकी आत्मनिर्भर भारताच्या व्रतानच पुराय जातली. ह्या जापसालदारकेक 130 कोटी देशवासियांच्या प्राण ताकीनच उर्जा मेळटली. आत्मनिर्भर भारताचें हें युग दर एका भारतीयाक नवें व्रत आसतलें, नवी परब आसतली. आतां एका नव्या प्राणशक्तीन, नव्या संकल्पताकीन आमकां मुखार सरपाचें आसा. जेन्ना आमचो आचार, विचार कर्तव्य भावनेन भरिल्लो आसतलो, कर्मठता तेमकार पाविल्ली आसतली, कुशळटाय आमचें भांडवल आसतलें, तेन्ना आत्मनिर्भर भारत जावपा पासून कोणूच आडोवपाक शकचो ना. आमी भारताक आत्मनिर्भर भारत करपाक शकतात. हय, आमी भारताक आत्मनिर्भर भारत करतलेच ह्या संकल्पान, ह्या विश्वासान हांव तुमकां परबीं भेटयतां. तुमी तुमची भलायकी, तुमचें कुटुंब आनी तुमच्या वांगड्यांची काळजी घेयात. देव बरें करूं. अपने परिवार, अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए. बहुत बहुत धन्यवाद.